आम्ही स्टार्ट केले घरगुती हाल्याचे कालसून स्टार्ट केले पाईप घालपाक नील पाईप कॅन्सल हांव एक महिना पयलीं आमी हांगासर आयिल्ले न्हू तेणी आमकां पायप घालून दिता सांगलेलें पायपां घेवन येयला आतां काम स्टार्ट केलां कितें प्रॉब्लेम आशिल्लो तुमकां उदक येयनाशिल्लें न्हू खंयचे बारीक येतालें सामकें खंयची एरिया ती काकरा युनिवर्सिटी काकरा ओके कितले तेंप येनासलें उदक आतां तें खूब तें 2-3 वर्सां उदक आमकां बारीक सामकें येतात आनी आतां 2 दीस जाले कालसून पूण आतां काल पायप हाडलाय पळय काम चालू केलां तेंच्यांनी आतां सुरू जालां पायपां घालपाक हय पायपांक आमी चिंतून दवरला मॅडमनी सांगलें आनी तुमी लास्ट टायम येवन मेळयले न्हू हय लास्ट टायम आतां येवन गेल्ली आमी पूण उदक आमकां येत ना बारीकूच येता ती पायपलायन पयलींची आई रे थंयसर ओल्ड पायपलायन आतां मोठी हाडल्या तेंच्यांनी नवी घातल्या हय नवी घालून काम स्टार्ट केला कालच्यान तुमी लास्ट टायम येयले तेन्ना तुमकां सांगिल्लें तेंच्यांनी काम सुरू करपाक मॅडमीन घालता म्हणून नवी पायपां म्हणून तुमकां दिसना की इतले वर्सांच्यान तुमचें उदक थंयसर येयना आनी आतां चडूच काळ हे टायम घेता म्हणून PWD पूण आतां काल स्टार्ट केला न्हू पळयता आतां कितले सद्या कितलो वेळ तुमकां उदक येता सद्या आमी कितें आहा न्हू आमी खूब वर्सां जालीं आमचो प्रॉब्लेम जेन्ना आमकां दिसलें कितें आमी आतां न्यू आमची हे येयली तिका आमी मेवले आतां 1.5 म्हयन्या फाटीं तिणें आमकां प्रॉमीस केलेलें की आमी न्यू पायपलायन तुमकां घालतली म्हणून तिणें कालसून चालू केलें कित्याक हांव काल मेवलो तिका आनी तिणें सांगलां ही पायपलायन धाडला ती PWDन हितून कोणाचो इनवॉल्व ना कोणाचो हितून हात ना कित्याक ज्या लोकांनी एप्लिकेशन केलें उदक शॉर्टेज आनी ज्या लोकांनी सायनी मारलेल्यो तेज्या वरी पायपलायन पास जाला हिका हिचो दुसऱ्यान कोणीच हिचो आपणान हाडला म्हणपाक शक्य ना आनी तिका आमी आयज कित्याक लागून थोडीच जाणां येयला तिका आमी थँक्यू म्हणपाक येयलेले आनी आमी तिका एक लेगून दिवपाक केलें पूण ती कामाक लागून लेट जाला तेन्ना एक सदांच कितें म्हूण आसता जेन्ना आमचो प्रॉब्लेम आसता तेन्ना आमी गव्हर्मेंटाक घेवन ब्लेम करता आमकां हें ना तें ना जेन्ना आमचें काम जाता तेन्ना कोणय ना तिंगा थँक्यू म्हणपाक ताका लागून ती ऑफिसर तिका लागून आमी येयलेली थोडीं जावन तिका देव बरें करून कित्याक 1.5 म्हयन्यांनी तिणें काम काकरा स्टार्ट करून दाखयलें आनी ती म्हण 200 ml पायपलायन ती 1 म्हयन्यान जावं 2 म्हयन्यान जावं एटलिस्ट एक तिचें उतर तिणें राखलें आनी दाखयलें एक ओले ऑफिसर तर म्हाका आसत जाल्यार सगळ्या वाड्यांनी 24 वरां उदक सुकचें ना येवपाक कित्याक आनी हांव जे मनशांक सांगूंक सोदता जेन्ना तुमकां दिसतालें हिंगासर ना आयज तुमी हेजी फायदो घेयनाका आनी जे डिपार्टमेंटानसून हें काम जालां तिकाच करून दी कित्याक म्हाकाय खूब त्रास काडचे पडले पायपलायनीक लागून आनी आमचो एकलो गांवचो भाव श्रीधर काणकोणकर ज्या दिसा हें लेटर दिलें आयज आनी तो PWDन कामाक आसतालो आनी तो आयज आमच्या मदें ना 25 तारीख ताका सडनली अटॅक येवन तो आमच्या सगळ्यांक सोडून गेलो तो एम्प्लॉय PWD आनी तोय सदांच हे पायपलायनीक लागून वागुतालो पूण हे कामाचें आनी आयज एक खुशी कशी तो ना पूण सांगपाक तेजी इच्छा कितें आसली ती आयज पूर्ण जाली ताका लागून आमी आमचो ई आहा आमचो जेई आहा आनी आमचो एई आहा तिका आमी तिगांयकूय देव बरें करूं म्हणटा जी पायपलायन काकरा गांवांत तुमी स्टार्ट केली ना हांव कितें कोणूच न्हू हांव म्हणटा ज्या पायपलायनी इतक्या वर्सां कोणाक तर दिसतालें जाल्यार त्या मनशांनी करचें आसलें आतां जे डिपार्टमेंटान जें कोण काम चालू केलां हेजो क्रेडीट दुसऱ्यान कोणीच घेवचो ना हांव कोणाकूच ब्लेम करिना जो डिपार्टमेंटान सावन काम केलां हेजो क्रेडीट दुसऱ्यान कोणीच घेवचो ना आनी सांगचें न्हू आमी केलां म्हणून कित्याक जेन्ना आनी पळय जेन्ना तुमी 28 तारीख हिंगा आयलेले नोव्हेंबराची सगळे मिडिया आयलेले आनी आयज तुमकांय मिडियाक एक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमच्या वरी जो न्यूज वयता तेन्ना थोडे गव्हर्मेंटाचे जर दुसरे लोक पळयता आनी तिकाय मातसो प्रेशर येवन तें काम बेगीन जाता आनी तुमकांय मिडियाक सगळे गोंयचे देव बरें करूं तुमी म्हणटा की राजकारण जाता म्हणून तुमचे पायपलायन लेट ना राजकारणाचो इशू ना म्हणजे कितें आसता तुमी क्रेडीट म्हणटा म्हणून विचारता हांवें म्हणल्यार पयलें कोणें ह्या कामाचो दुसऱ्यांनी क्रेडीट घेवचो ना कित्याक हे ज्या लोकांनी सायनी मारून लेटर दुसऱ्यांनी म्हणल्यार वाड्या वयलेच ना तुमचे सगळे वाड्या वयलो कोणूय जावं तो जावं हाल्या म्हणटले MLA म्हणटलो जावं आनी कोणी म्हणटलो आपणान केला म्हणून पूण ह्या लोकांनी सायनी मारले ते कितें त्या लोकांनी जो प्रॉब्लेम आपलो सांगलो तो कितें
हांव हेजेर उलयतां. आतां तुमी ज्या ते दिसा तुमी मिडिया आयले सगळे आनी कोण येवंक नाहलो, हेजो फायदो तो दुसऱ्या येयना तेणी घेतलो जे तुमकां वायट दिसचें ना दिसतलें न्हू. तशें आनी देखून हांवें म्हणलें कितें मिडियाकूय हांव देव बरें म्हणटा आमच्या वाड्याच्या लोकांच्या तरफेन की जे जायते वर्सां आमचो प्रॉब्लेम आसलो एक पायपलायन आमकां चेंज करची आनी मोठी घालची तो आमचो सॉल्व जालो. ताका लागून आयज आमी हिंगासर मेळोवपाक येयलेले मॅडमी तुका देव बरें करूं म्हणून. कित्याक हें 1.5 म्हयन्या भितरचें आमचें काम इतक्या वर्सां लागतालें तें कंप्लीट चालू केलें. टोटल 50-60 घरां आसता. आणि प्लस कितें जालां जे भायले पळय आतां वाडो म्हणू शकता. हय वाडो आनी प्लस कितें आतां जे आतां पळय तुमी जाणा भायले लोक येता प्लॉटान येता ह्यो परत तिका पायपलायन सेपरेट आसपाक जाय. पूण कितें जाता प्रॉब्लेम हे आमच्याच गांवचे तिंगा कनेक्ट करता आनीक त्रास जाता मागीर लोकांक. कित्याक तिचे एक बंगलो म्हणजे आमचे 10-15 घरां आमची ल्हान घरां न्हू. वाड्यार कितलीं घरां आसा तुमकां खबर आसता. ताका लागून आमी आतां हे एक मेळत तर हे येना जाल्यार आमी एक मेळटले. कित्याक ताका देव बरें करूं म्हणटले. पण पळयता पळयता आता कामाक सुरवात केल्या म्हटल्यार एक्झॅक्ट कितें केलां? हाडून दवरला, पायपा हाडून दवरल्या, कितें केलां? सुरवात केला म्हणजे हें फोडून काम स्टार्ट केलें पायप घालपाक. हांव काल तिका मेळोन गेल्लो. म्हाका म्हणूंक लागलो मॅडम आमीन धाडला ती आनी काम आपूण येतले वाड्यान आनी तूं मॅडम ते आदी आमी तुका थँक्यू म्हणपाक हांगा येतो. तिका सांगलें आज कितें काम आसतलें बरें डिले जालें आसता. पूण हेका आतां कितले ते वयतलो परत पायपलायनी घालपाक? म्हयनोभर वयतलो तितले तुमी 500 काडटले परत? ना 500 म्हणून इतके वर्सां 500 काडलात ना. पूण सद्या कितें उदक बारीक येता दुसरी पायपलायन आसा जो मेरेन मोठी घालना 1 म्हयनो जावं 2 म्हयने एटलिस्ट तरी आमकां दिसलें जातली. आमकां इतकेंच जाय मागीर प्रॉब्लेम सॉल्व जाताले. डेडलायन बीन दिला तुमकां कितले मेरेन जातले बीन म्हणून? मॅडमीन सांगला सद्या हांवें उलयलां त्या म्हाज्या हितून ती म्हयन्या पयलीं कंप्लीट जाता घालून. तें मागीर इंटरनेट कनेक्शन आसतलें तें सेपरेट. सो तुमी आतां हॅपी आहात? आमी हॅपी आहा. सगळो गांवचो लोकूय हॅपी आसतलो पूण लोकांकूय खबर आसपाक जाय. तेन्ना कितें जाता तेन्ना लोकांनी फुडें सरपाक जाय. तें तुका सांगता न्हू थोडे मिडिया आसता थोडे आसना. तो जर तुजो फायदो केलो तुमकां वायट दिसता न्हू. देखून हांवें मॅडमीन सांगलां कोण कोत्ता तें सांग बेश्टे हेजे तेजें कास्तीक काडटा. ही बायलो येयली तुमी जाणा ही बायलो येयली तरी आयज दोगां तिगां येवंक ना ती बरी म्हणून. तिणें आपलो प्रॉब्लेम सांगलो कसो. पूण तुमच्या आमदाराक खबर ना इतलो शॉर्टेज प्रॉब्लेम जाता म्हणून? तुमी आमदाराक बीन सांगूं ना? आमदाराक खबर आसता. आतां आमदाराच्यान चड आमचो एमपी कितले वर्सां जालो तोच एमपी मरे. तो केन्ना येना. आमी कितले फावटी गेला तेजे जॉब मागपाक कितें तें सोड जॉबाचें तें उदकांत प्रॉब्लेम आनी कितें. आतां जर हे ऑफिसार जर सॉल्व जाता जाल्यार म्हाका दिसता आमदार मंत्र्यांचो व्हडलो प्रॉब्लेम ना हितून. एक ऑफिसर करूंक शकता सॉल्व प्रॉब्लेम. ग्रामसभेको विशय येवंक नासलो हेच्या पयलीं? ग्रामसभेक कितें आहा ग्रामसभेक इशू येवन फायदो कितें आसता? ग्रामसभा तुमी जाणा आतां पंचायतीन ग्रामसभा इशू घेवपाकूच आसता ना सांगता तें. ग्रामसभा इशू घेयनाय पंचायतीन. पळयला पंचायती आतां लोकांचो इशू मांडिनात ग्रामसभा. कित्याक आमी त्यो हांव वचना ग्रामसभेक. कित्याक सांगून मरे तें तुम्ही म्हणटा कितें हे ऑफिसर लेवलाचेर जालें काम 100%. जेन्ना आमी हे लेटर करून ऑफिसान येयले आनी एकूच लेटर सीएमाक धाडलेलें हेची कॉपी हे सेम. आनी जरी तरी ऑफिसर लेवलाचेर कामां जाता जाल्यार व्हडलें प्रेशर नाका व्हडले MLAचो मिनिस्टरांचो. कित्याक ज्या प्रमाणे फंड्स येता डिपार्टमेंटाक ते फंड्स यूज जातले. आयज आमकां कळलें फंड्स रिटर्न वयता. हे यूज जावन फंड्स रिटर्न वयता. हें म्हाका खंय दिसता कित्याक हांव तिका देव बरें कित्याक म्हणपाक येयलो. जेन्ना आमी कितें वायट आसता तेन्ना ब्लेम करता न्हू ऑफिसरांक. जाल्यार आयज जे बरें कामां घेवन तिका आमी दाखोवंक जाय न्हू आमचो सपोर्ट. तियेन सांगलां आपूण सुद्दां ती म्हाका कॉन्टेक्टान आसतात ती चालू केन्ना उदक येना कितें आसता. हांव तिका मॅडम उदक येना आतां काल उदक नासलें सगळें. काल सडन 2 दीस नासलें तो इशू सेपरेट. पूण मेन इशू आसलो तो पायपलायन. तियेन 100% सांगलें 1.5 म्हयन्यान तियेन काम स्टार्ट केलें. हें आमकां तिचो उपकार. ओके पळय तुका तें सांगता न्हू एक ऑफिसर करूंक शकता जाल्यार दुसऱ्याच्या फुड्यान वचपाची गरज ना. ओके इतकें तुमकां पयलीं सांगता तुमकां गोंयच्या मिडियाक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी जेन्ना ते दिसा येयले मिडिया आनी आपलो सपोर्ट दाखयलो न्हू हे मरे चड बरें दिसलें म्हाका. कित्याक तुमी जो न्यूज पळय गेलो न्हू म्हाका गोंयांतूच न्हू म्हाका लंडन आख्खे जे म्हाजे फ्रेंड आहा न्हू तिणें म्हाका मेसेज धाडले अरे तेंचे इतकें वर्सां सिटीक आसतना तुमचे गांवांत उदक ना म्हणलें. उदकाचो इशू सेपरेट पूण न्यूज वायरल जालो. जेन्ना न्यूज वायरल जाला 1.5 म्हयन्यांनी आमचें काम जालें. पायपलायन स्टार्ट जाली. आमी मॅडम थँक्यू म्हणपाक लागले. आनी मॅडम मेळना जाल्यार आमी तरी तो थँक्यू म्हणून वयतले. आमचें इतकें आमी कोणाक ब्लेम करूंक जायना आनी कोणाक कितें सांगपाक येना. आनी आमकां खबर आहा सगळें कितें आसता न्हू मिडिया थ्रू जाता न्हू तें सगळें वायरल.
ते वाड्यान येतले तेन्ना परत तुमकां आपयताले हय कित्याक जाणा मरे ते दिसा आमी आपयतलेच तुमकां त्या मॅडम येवपाची हवा थँक्यू आनी आमची एक तिगाडे मागणी आसतली ज्या दिसा न्यू पायपलायन जाली न्हू ज्या दिसा ती पायपलायन घालून कंप्लीट जाली आनी ते चालू उदक करतले न्हू ते दिसा तो आमचो श्रीधर काणकोणकर एम्प्लॉय PWDचो तेजे फॅमिलीच्यान हातींनी ते इनॉग्रेशन करतात कित्याक PWDचो आनी तो खूब आवडटालो आयज तो ना आमच्या मदें तो आनी तिच्या इश्टाफा कडेन रिक्वेस्ट करता तुमी एक डिमांड धाडचो हिंगासर सांतेनेस अशें अशें तिच्या फॅमिली तरी तें जावचें म्हणून आफ्टर कंप्लीट तो वर्क इतकें आनी तुमकां देव बरें करूं सगळें तुमचें नांव कितें